पण बाब तुम्ही एक हेल्थाक ॲप्लिकेशन दिलेलें पळय हे खड्ड्या संबंदीत म्हणजे इन्फेक्शन जातलें म्हणून तेजेर कितें जालेलें आसा? हय, आयज आमी एक 8 दीस पयलीं आमी हेल्थाक गेल्ले, एक लेटर केल्लें की जो वयलो सेकेंड टायम जो खड्डो मारलेलो थंय तें सगळें उदक एक्युमुलेट जावन आशिल्लें, 1 वर्स जाल्लें. त्या उदका सगळी घाणी पडले कडेन आसा आनी तितून सगळें कितें ब्रिडींग जाल्या, मॉस्किटो हें तें कितें जावंक शकता, गांवां महामारी पसरपाक शकता म्हणून आमी एक हेल्थाक एक वीक पयलीं दिल्लें लेटर दिल्लें. सो म्हाका दिसता एक 2-3 दिसांनी म्हाका ती येयली न्ही डॉक्टर आनी जो आसा आमचो सॅनिटरी ऑफिसर तो येयल्लो, तेणी इन्स्पेक्शन करून गेल्ले. पूण मागीर आनी 3-4 दिसांनी आतां आमी आयज गेले, ती म्हाका दिसता 3-4 दीस पयलीं येयल्ली. आयज आमी बेश्टे अपडेट घेवपा लागून गेल्ले. सो आमी डॉक्टराक मेळ्ळे, डॉक्टर म्हणपा लागली आमी तेणी पंचायती लेटर केलं म्हणून की अशें अशें आसा म्हणून आनी तेजेर कितें एक्शन आसा ती घेतली, कितें कशें कितें आसा तें. सो तेंची तूं ती सांगो की तेंकां रायट ना तें पुरोवपा हें तें तेंगे जो रिपोर्ट आसा तो पंचायतीक आनी कोणाचे डिपार्टमेंट आसा ऑथॉरिटी तेंकां आमी सबमीट करता म्हणून. तशेंच तुमी फाटीं एकदां सांगलेलें की आमी WRD आनी हांकां हें केलेलें म्हणून इंटिमेट केलेलें म्हणून ते संबंदीत खड्ड्या संबंदीत. हय, तशेंच आमी आनी एक लेटर आमी कलेक्टराक केल्लें की तो WRD जो खड्डो मारला वयर सेकेंड हेजेर जो ओल्ड खड्डो आसा तो पुरोवपाचो आनी तितूंत उदक भरले कडेन आसा अशें म्हणून तांकां सांगलेलें. सो हेणें जो कलेक्टरान तांकां हें केल्लें, कोणाक WRD सांगिल्लें की तो जाता तितले बेगीन तेजी एक्शन घेया म्हणून. मागीर जेन्ना आमी मोर्चा घेवन हांगा गेले WRD थंय, सो तेणी आमकां रिटर्न बरोवन दिल्लें की 2 तारखेच्यान ह्या म्हयन्या 2 तारखेच्यान ते खड्डो तो फील करून आसता तशें ते लेवल करून दितले म्हणून. पूण आजून पर्यंत तेजें कांयच हें जालें ना. सो मागीर कलेक्टरा आयज आमी मेवळे, सो कलेक्टरा आमी सांगलें तेणें आजून कांयच काम केलें ना म्हणून. सो कलेक्टर म्हणपा लागलो की तेणी WRD तांकां लेटर केलें खंय की जो ओनर आसा त्या प्रॉपर्टीचो तेणी गेट घातल्या आनी ताका भितर एंट्री करपा दिना म्हणून. हांवें लेटर बी पळयलें थंय. सो म्हाका एक कॉपी हांवें कलेक्टराक सांगलें की म्हाका एक कॉपी कर म्हणून, तुमी CC हांवें बीन केलें न्हू तुमकां, सो म्हाका एक CC दिया म्हणून आमकां अशें अशें आसा म्हणून. सो कलेक्टराक आमी विचारलें तुमकां कांयच आतां रायट ना काय म्हणून. समज आतां WRD म्हणटा आमी मारलोच ना म्हणटा खड्डो, आमी एक्विजिशन करनासतनाच तो खड्डो मारलो म्हणटा, जो खड्डो आसा तो मारला. सो तेणी कशें आसा तांकां तेणें जो ओनर आसा जो जमनीचो तेणें NOC दिले कडेन आसा तांकां WRD म्हणून तेणें तो खड्डो मारला. आतां तो पुरोवपा टायमार ते म्हणटा की ना आमी एक्विजिशन केलें ना, हेजो जाग्याचो आमी हें केलें ना म्हणून आमकां तो भितर सरपाक दिना, असो ट्रेसपास घालतलो हें घालता म्हणून अशें तेणी दिले कडेन आसा. म्हणून तुमी चिंता WRD एक्विजिशन करनासतना तें काम थंय चालू केलां, आतां पुरोवपा टायमार हात वयर काडल्या, कळ्ळें. आनी तेजेर आतां कितें करपाचें कितें ना तेंचें आजुनूच पत्तोच ना तेजेर तें पुरोवपाचो, तेंगे कांयच मुवमेंटच ना. हांवें ही कॉल केलो सो ते कोण फोनूच रिसीव करना. सो अशें इलिगलिटी जाल्ले कडेन आसा, थंय इलिगलिटी जाल्या प्लस जो आतां थर्ड टायम हांगा खड्डो मारला जो पुला कडेन तोय तेणें NOC भलतेले घेतले आनी मारले प्रायवेट प्रॉपर्टी. सो तुमी पळया हे दोनी इलिगल खड्डे तुमी मारले आनी तुमी फाल्यां प्रेजेंटेशन खंयची दाखयतले, कितें दाखयतले? तुमी पयलीं हांगा जागोच घेतलो ना, कांयच घेतलें ना आनी तुमी फाल्यां प्रेजेंटेशन पळोवन आमी कितें करपाचें? तुमी बंदार खंय हें करपाचो, फाल्यां तुमकां जागो मेळो ना हांगा. आतां हांगा तूं पडला आमी केस घेतले कडेन आसा, जो हांगा पुला कडेन जो खड्डो मारलो तेजी आमी FIR केले कडेन आसा. प्लस तेजे मायन्सा कंप्लेन केले कडेन आसा की तेणी तो एक्सकावेशन केलं म्हणून जो माल आसा तो घेवन गेल्या म्हणून. सो दोनी प्लेस ह्यो हितून आसा इलिगल आसा. म्हणजे तुमकां दिसता हे सगळें घोडबंगाल हो सगळं प्युअर घोडबंगाल WRDचो, कळ्ळें. सगळें घोडबंगाल तो सगळें आतां ते आमगेलो तो आनी आमचो WRD मिनिस्टरान कसो स्टेटमेंट दिता म्हणून कळना. आपल्या पार्टी आसा हें आसा ते पार्टये सोडून दी, तुमी जें खणलां तेंच इलिगल खणलां. तुमी जागो घेतलो ना, तुमी आतां खणलां आनी पुरोवपा टायमार आमी तितून नाच म्हणटा, तुमी आमकां वयल्यान रिटर्न दिलां आमी पुरयता म्हणून. सो तुमचो कांय मुवमेंटच ना.